Ekkai Yesu amisalnya Antungkuru sorboda Onontuka Ekkai Yesu amisalnya Antungkuru sorboda बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवय असो. अशें मंगळ बाबान बडयनो आयचे मीस भितरले आसा. कायरा रोसियन पिंटो हे आमचे भयण आपल्या जल्माचो दीस समरमता. त्याच भशेन मागुया बाबडो एल्ड्रिच फेर्नांडीस होय भुरगो आपल्या जल्माचो दीस समरमता. तशेंच सेल्टन आफोन्सो होय भुरगो आपल्या जल्माचो दीस समरमता. तशेंच एन रॉय कुनिया होय भुरगो आपल्या जल्माचो दीस समरमता. देवान तांचेर सुबाम आपलो आशिर्वाद घालून तांकां बरी आत्म्याची कुडीची भलायकी कृपा आनी दिणी देवान सदांच फावो करूंक ह्या मिसांत आमी मागुया. हेच भशेन मागुया मारिया फेर्नांडीस ह्या आमच्या भयणीच्या इंतरसांवा खातीर देवान तिका बरी भलायकी कृपा फावो करूंक आनी सगळी पिडेंतली तिका मेकळी करूंक ह्या मिसांत तिचे खातीर मागुया. मागणी म्हणल्यार आमचे गरजो देवा मुखार घालप हेंच न्हय, पूण देवाचो पवित्र ताळो आयकून आमचें आख्खें जिवीत देवाच्या हातान घालप. 7 आना आपल्या मागण्यांतल्यान देवाचेर पातयेवन जियेली. आयज आमी आमचें घर मागण्यांचें मंदीर करूंक आमचेशी राव जेजू हे विशयाचेर नियाळ करतले हांव. तर 7 आनाच्या विनोनीन जेजूचेर पातयेवन जेजूक आमच्या गरब्याचो माज करूंक आमचें घर मागण्यांचें मंदीर करूंक ह्या नोवेनाच्या मिसान काल्तिकायेन मागुया. आनीक फावो ते मनान ह्या मिसांत आमी वांटो घेवन आमच्या सगळ्या पातकांचो उगडास करून देवा लागीं काल्तिकायेन आमी बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनीक तुमकां बाबा म्हणिनो हो सगळी हांव सारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून आनीक बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव अपराध. ह्या बसत भाग्यवन सुदांचांक वार मोरे सगल्यांक देवदूतांक आनीक भोगतांक आनीक तुमकां बाबा म्हणिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करो आनीक आमची पातकां भोगसून आमकां सस्तांच्या जिविताक पावो. आमेन. Kakutku sumya kakutku Krista
kakakutku. Sumia, sumia, sumia kakakutku. Sumia, sumia kakakutku. प्रार्थूया. सोर पदवीदार आनी शास्त्रांचे देवा, आना तुझे भक्तींक तुवें मोहिमेवंत करून तुजो प्रेमीत मोग आमचे थंय तुवें दाखयलोय. ताची देख घेवन तुज्या पुताचो विस्वासीपणान पाटलाव करूंक तांचे विनोतेन आमकांय करपा दी. ह्या आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवे आनीक पवित्र आत्मेचे एकवटान छियेता आनीक राजवट चलयता सस्तांचे सस्तांक. सुटकेच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी आपल्या हातांनी साखीच्यो 2 फातरी घेवन मोइजेस दोंगरावेलो देंवलो. ह्या फातरींचेर दोनूय वाटांनी मुखार आनी फाटल्यान बरयल्लें आसलें. ह्यो फातरी म्हटल्यार देवाचें काम आनी ताचेर बरयल्लें आसलें तें बरोवप देवाचें. ते फातरीचेर कांतयलोलें. पोरजेची बोबाट जोजेवन आयकली. ताणें मोइजेसाक सांगलें, तोंबू मोदें झूज जाता, ताचो आवाज आयकूंक येता. मोइजेसान जबाब दिलो, जोयतिवंत जालेल्यांचो आवाज न्हय तो, झुजान हार पडलेल्यांचोय आवाज न्हय तो. पूण हांव आयकतां तो आवाज गायोनाचो. पेडणेच्या तोंबुशी पावतोच तांणी पाडकुलो आनी लोक नाचता तो पळयलो आनी मोइजेसाचो राग चडलो. आपल्या हातांत आसलेल्यो फातरी ताणें जमनीर शेवटून उडयल्यो आनी दोंगराच्या पांयाशीं फोडल्यो. तांणी केल्ल्या ह्या पाडकुल्याक धरून ताणें उजो लायलो आनी ताची बडोवन धाडावन कूड केली आनी ती उदकान शिंवरायली. आनी उपरांत तें उदक ताणें इस्रायलाच्या पुतां धुवंक पिवंक दिलें. मोइजेसान आरोनाक म्हटलें, येदें व्हडलें पातोक तांचेर हाडूंक हे पोरजेन तुका कितें केलां? आरोनान म्हटलें, म्हज्या दोनयाचो राग इतलो पेटची गरज ना. हो लोक कितलो पातकांत ओडटा तें तूं जाणय. ताणें म्हाका सांगलें, आमचे मुखार वचूंक आमकां एक देव करून दी. इजिप्तांतलीं भायर काडलेलीं त्या मोइजेसाक कितें जालें तें आमी नकळो. म्हणटोच हांवें तांकां म्हटलें, कोणा लागीं भांगार आसा? आपआपलें भांगार काडून ताणें म्हजेशी हाडलें. हांवें तें उज्यांत उडयलें आनी हो पाडकुलो भायर सरलो. दुसऱ्या दिसा मोइजेसान पोरजेक म्हटलें, तुमी एक व्हड पातोक केलें, पूण हांव आतां सर्वेस्पराशी वेतां. घोडये म्हज्यान तुमच्या पातकांचें फारीकपण दिवंक जायत. आनी मोइजेस सर्वेस्पराशी परतून गेलो. ताणें म्हटलें, हांव भोव कोंतीबरीत जालां. आपणाक एक भांगाराचो देव करून हे पोरजेन एक व्हड पातोक केलें. पूण आतां तुका खुशी आसल्यार तुज्यान ताचें पातोक भोगसूंक जाता. नाजाल्यार तुवें बरयलां त्या पुस्तकांतलें म्हजें नांव पासून उडय. सर्वेस्परान मोइजेसाक जबाब दिलो, म्हजेर पातोक केला त्या मनशाक म्हज्या पुस्तकांतलो हांव भायर उडयतलों. आतां तूं वच आनी हांवें तुका सांगलां त्यो पोरजेक व्हरून पावय. म्हजो दूत तुजे मुखार वेतलो. पूण हांव तुमकां मेळूंक येतलों त्या दिसा तांच्या पातकांक लागून
हांव तांकां कास लायतलों. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराक दिनवासता तो कितलो बरो. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराक दिनवासा तो कितलो बरो. हेरोबाशी ताणें एक पाडकुलो घडलो. कोडयलोल्या भांगराचे मुर्तीची ती पुजा करूंक लागली. आपले मोहिमेवून देवाक सोडून तोंड खातोल्या बैलाची ताणें मुर्ती दवरली. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. इजिप्तांत ताणें केली वर्ती कर्तुत्वां. कामाच्या देशांत नवला विजमिता. तांबड्या दोयऱ्यांत अजपाचे चमत्कार. तर देवाक आपले तारोकाक ती विसरली. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. देखून तो ताचो नाश करूंक येवजितालो. पूण भस्म करूंक आयतो जाल्लो राग पेल्यान काडचे ताचे खातीर विनोती करूंक ताचे मुखार जालो उबो मोइजेस. ताणें विचून काडलोलो. आमचो जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. सगळीं उबीं रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy. आपले रोसना भितर मालगडो जावंक आमी आपल्या उदार कुशीन स्वता उतरा वरवीं बापान आमकां आपली मोगाल भुरगीं केली. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुझे सुबह माथेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. ना तुका सुने. जेसून दुसरी एक वोपार तांकां घाली. सांसवाचें बियां सारकें सुर्गेचें राज. एका मनशान तें बी घेवन आपल्या पोरसांत रोयलें. तें खरें सगळ्या बियां मुल्लान पूण वाटोच सगळ्या झाडां पालावून उंच जावन ताचें झाड जाता आनी वाऱ्यावेल्या सुकण्यांनी येवन ताच्या खांद्यांचेर वस्ती करतात. तांणी आनीक एक वोपार तांकां सांगलें. एके बायलेन आमटें घेतलें आनी 3 मापां पिठान तें पुरलें आनी सगळेंच पीठ फुगलें. हे भाशेन सुर्गीचें राज. जेसून वोपारांनी सगळ्यो ह्यो वस्तू पोरचेक सांगल्यो आनी वोपारी बगर तो तांचे कडेन उलयनासलो. वोपारींनी उलयतलो. संवसार रचतल्यांक गुपीत आसतल्यांक वस्तू उक्त्यो करतलो अशें प्रवाद्यान बाकीत करून सांगलोलें तें खरें जालें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाण तुका क्रिस्त. म्हज्या मोगाळा बाबानो आनी भणीनो, अशे भाशेन एक म्हणणी आसा इंग्लीश भाशेन. Great things
have humble beginning. Great achievements begin with humble things. म्हणजे व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू निर्माण जातात ती सुरवात तांची ल्हान आसता. ह्या संवसारान भावा भयणीनो आमी महान मनीस पळयता. व्हडले व्हडले डिस्कवरर्स, इन्व्हेंटर्स, सायंटिस्ट, संवसाराचेर प्रभाव केल्ले मनीस, तांचो जर तर आमी बायोग्राफी पळयत जाल्यार एक सादे मनीस वो साद्या जिवितांतल्यान साद्या कुटुंबांतल्यान उत्पन्न जाल्ले मनीस आयज जेजू तसलीच एक वोपार घालून आमच्या गिन्यान उजवाडाक सोदता. सांसवाच्या कोणयाची एक वोपार. सांसवाचो कोण वी सोपुल्लें ल्हान किरकोळ जरी ते ल्हान बी जायत पूण ताचे भितर पदवी आसा, पोटेन्शियल आसा, ते वाटूच व्हडलें झाड जाता. दुसऱ्या झाडा परस व्हडलें झाड, ल्हान बी सोंपुल्लें बी व्हडलें झाड. पावणो एक वाल दुदयाची आमी पळयता, एक किणकिणीत दर्ये सारकी वाल, पूण ताचें फळ केदो व्हडलो दुदी, मोठो दुदी. एक व्हडलें झाड, चिंचेचें झाड आमी पळयत जाल्यार येदें व्हडलें झाड पूण ताचें फळां ल्हान. भाव भयणो, देवाचे नदरे मुखार एका किरकोळ वस्तूंक सुद्दां मान वालोर आसा हें आमकां दाखोवड जाता. जर तर आमी संवसारांत नदर मारली जाल्यार, मनशांचेर नदर मारली जाल्यार, आयज कितले फावटी आमी आमकां सोर करता दुसऱ्यांक पळोवन, देवान म्हाका रोचला, म्हाका बळ ना, म्हाका गिन्यान ना, व्हडली हुशारकाय ना, सोबिताय ना. मोसेस तशेंच परवणटालो देवा लागीं. जेन्ना ताका देवान वेंचून काडलो, तुवें म्हज्या पोरचेचो फुडारी जावंक जाय. आनी मोसेस कितें म्हणटा, सायबा हें म्हजें जावचें ना, म्हजें उलोवंक जायना, आय एम ए स्टॅमरर, म्हाका गाग येता. आनी कसलें काम हे पोरचेचो फुडारी जावचेंच ना कशेंच. आनी देवान ताका वेंचून काडलो फुडारी कसो. म्हणून जेजून आपल्या राज्याचे फुडारी, प्रतिनिधी, आपोस्तल कोणाक काडले? व्हडले जाणार, शिकणार, हुशार, बलवंत मनशांक काय? सादे मनीस, खारवे मनीस, समाजान भायर आयिल्ले मनीस. आनी कसल्या मनशांनी व्हडलो प्रभाव केलो देवाच्या राज्याचेर. पेद्रू फुडारी खडप आनी काचेर म्हजी पवित्र सभा बांदतलो. पेद्रू कोण आसलो? हुस्कोत मनीस, सादो मनीस, खारवी. त्या काळार खारव्यांक पयस दवरताले, ते बडवे आपणे वेळेचेरूच रावताले, समाजान मिसवण जायनासले. आनी ताका फुडारी अशें मुखार म्हणू. आयज भाग्यवंत आना जोकी हाची परोब आमी संगृमता. भाग्यवंत आना जेजूची शपाय शमाय देखूनच एक शपायांचो दीस आमी मनयता हे परबे वरवीं. आना आनी जोकी ही कोण मनशां? सादी मनशां, किरकोळ मनशां. तांचे कडेन हुशारकाय नासली, तांचे कडेन बोर्ड नासले. They never have social status. आनी म्हातारे पिरायेर तीं पावल्लीं, भुरगें बाळ नासलें. आनी त्या काळार असलें कितें घडप पणगे भुरग्यां बाळां जावप समाज तांकां खिणटालो.
तांकां दिसतालें ती शिराप पडलेली मनशां, देवाचे आशिर्वाद तांचेर ना. आनी हें चिंतून ती बाबडी आपले सादेपणान जियेतालें, चडशीं भायर भोंवनासलीं. आनी कितलेंय करून बाबीणो तांचें सगळें एक व्हडलें विस्मीत देव करता तें म्हणजे सायबीण माय तांचे वरवीं सोर्माक येता. जी वस्तुरी सगळ्या वस्तुऱ्यां मदें सुभागी, जी वस्तुरी हेचे सारकी सुभागी संवसारांत कोणूच जल्माक येवंक ना आनी आजून पासून कोणूच जल्माक येवंक ना, येवचो ना. ही सुभागी वस्तुरी देवाक मान फावो जाल्ली वस्तुरी बोडू हो गाब्रियल म्हणटा, आमी म्हणनात. ही वस्तुरी तांचे उदोरी जल्माक येता. जी वस्तुरी एका वेळार देवाच्या पुताची आवय जातली, सर्वणारांक जल्माक हाडटली. हें कसलें भाग, व्हडल्यांतलें व्हडलें भाग. जे किरकोळ मनशांक समाज किणटालो, भायर आयतालो, जांचे कडेन कसलीच हुशारकाय नासली, बोड नासलें, उत्तर पिरायेची तीं पावललीं. आनी तांचे सोबे असलें विस्मीत देव करता. हातूंतल्यान बाबीणो नाजराताचो कुटूंब त्याय काळार सायबीण मागीर केन्नाच आपलें व्हडपण बोळाय करिनासली, दाखयनासली. भाग्यून जुसे एक थेवूय ताचो गांव नाजारेत, किरकोळ गांव. आनी ह्या गांवांत इस्मामील, मारिया आनी जुसे हांचे सगळे सरवंडार देव धाडटा. बाबीणो ह्यो सगळ्यो वस्तू कित्याक घडटात? देव असलें विस्मेदां कित्याक कोत्ता? जायते फावटी आमच्याय जिवितान आमी आवडेता देवान असलें विस्मेदां आमचे सगळें करूंक जाय, पूण आमचें सगळें घडोनात. कित्याक? बाबीणो भाग्योंत आना आनीक जोकी हांचे सगळें एक आमी पळयता तें म्हणजे they were connected to God. एक तांचे सगळें आसलें तें मागणें आसलें. मागण्या वरवीं तीं देवाच्या संबंदान एकचारान जियेतालीं. आनी हें आख्खें फरक करता. दीस मेक्स द डिफरन्स. आमी कितलीं किरकोळ जावं, कितलीं वस्कोत जावं, पूण जरी तर एक मनीस देवाच्या एकचारान जियेता, हाचे सगळें देव विस्मितां ओचर्यां करता. हाचे कडल्यान विस्मितां ओशपां भायर सरतात. बाबीणो भाग्यवंताना आनी जोकी मागण्याची मनशां. समाज तांकां केणो तें किरकोळ जावं, तांचे सगळें बोळाय नासूं, पूण they were connected to God through prayers. मागण्या वरवीं ती देवाच्या एकचारान जियेतालीं. आनी हें जावन आसलें तांच्या जिवितान अजाप निर्माण जावन. सायबीण माय सादी वस्तुरी, पूण सदांच देवाच्या उल्याक राज्य आसपी, वय म्हणपी, देवाच्या संबंदान जियोवपी, देवाच्या एकचारान जियोवपी. आनी हें जावन आसलें सायबीण माय सोबे व्हरतेपण देवाक तें मानूंक. बाबीणो आमच्या जिवितान भाग्यवंतानाची देख आमी घेवया. आमी कितलीं हुस्को जावं, आमी कितलीं कुरकोळ जावं, पूण आमचे लागीं हुशारकाय नासूं, कोणी समाजांत आमी फाटीं कशीं आसूं, पूण आमच्या कुटुंबान आमचे लागीं गिरेस्तकाय ना, दान दौलत ना, सादी आमी मनशां. दुसरी वयर आसात आमी खाला. आमचे लागीं कोणी ठिकाण व्हडलें ना जायत रावंक, कोणी आमचे लागीं व्हडली नोकरी ना जायत, पूण आमी बेकार आसात. भावा भयणो, एकूच मनान धरुया. आमी देवा मुखार किरकोळ न्हय. एका सांसवाच्या कोण्याक किरकोळ बी, सगळ्यां ल्हान बी वारें आयलें जाल्यार उबोन वता, हातीर धरलें जाल्यार
सकयल पडलें जाल्यार आमकां दिश्टी सुद्दां पडचें ना तें खंय आसा तें. हें किरकोळ बियांक जो तर इतलो वालोर आसा देवा मुखार आनी ह्या बियांतल्यान येदें व्हडलें झाड सुद्दां तर भायर सरून येता. आमी मनशां देवाच्या उपकाराची देवाच्या मोगाची आमच्यांतल्यान बरेपण कांयच भायर सरचें ना. पामिणो आयज पयलें वाचप जर तर आमी पळयत जाल्यार सुटकेचें कोण भाशेन इस्रायल पोरसां देवान वेंचून काडलेलीं पोरसां. हे पोरशेक देव बरें करूंक सोदता, बरेपण तांकां दाखोवंक, बऱ्या मार्गार तीं आसूंक, सुखेस्त आसूंक. पूण हे पोरसां कितें करता? देवाक बसचे सुवातेर एक पाडकुलो करता, भांगराचो पाडकुलो करता आनी ताका बसता. आनी मोइसेस हें पळोवन तरागान पडटा. तुमी देवाक एकशारान रावचे सुवातेर, देवाक खऱ्या देवाक तुमी बसचे सुवातेर हें तुमी असलें नाटक करतात. आनी जेन्ना असल्यो कुर्द्यो तीं करतालीं तेन्ना तीं देवाच्या बरेपणांतलें भायर पडटालीं, खास्तेक सांपडटालीं. बाबणो आमच्या जिवितांत देवाचें बरेपण जर तर आसलें जाल्यार आमी करूंक जाय तें देवाक एकठांय रावंक, आमी देवाच्या एकचारान जियोंक, देवाच्या भक्तीन जियोंक, मागण्याची मनशां आमी जावंक आयचो विशय. हेंच मागण्याची मनशां आमी जावन आमी देवाच्या एकचारान जिवन देवाचें बरेपण आमी अनुभवूंक पावूंक आयज खेरीत आदार कृपा आमी सान दरेकल्याक आमी मागुया. उबे रावया. आमच्यो गरजो ह्या वेळार देवा मुखार आमी घालुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्प साहेबान, याज्ञिकांनी आनी मोटवाशांनी आपले पोरचेक मागण्याचें खरें वर्तेपण दाखोवन दिवंक, जेजूशी अदीक लागीं हाडूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमच्या बारोती राजकी फुडाऱ्यांनी क्रिस्ती मागण्यांची घरां आनी फिरगोजो सांबाळूंक, कायद्या पोरमोणे क्रिस्तांवांचे होक सांबाळूंक आदाराचे जावंक देवाचो आदार आनी मोनाचो उजवाड तांकां मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमी देवा लागीं मागलोलें मेळोना तेन्ना आमचो बावार हाल्लोलो न्हय, पूण देवाच्या गुटाचेर अदीक मजबूत जावंक आमी आमचें एकूच जिवीत देवाच्या हातांत घालूंक कृपा आमच्या सोर्गीच्या बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आयज नोवेनाची मांडावळ करतल्या विग्राबाट आंबोड रावतेल्या भावा भयणांचेर देवान सांतानाचे मोजोतीन आपली बेसांवां घालूं म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. भोव दोयाळ आनी काकुसर बापा, ह्यो आमच्यो गरजो खालतेपणान आमी तुजे मुखार दवरल्यान दोयन त्यो स्विकार कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. देवा
तो आम्ही घेतला नाका आम्ही जबाब दिला जबाब जाऊन दी जिविताचो मोगान गेले भेटवणेचो बापा तुझे उदोर मानता मोगान तुका जिवीत वंता बापा तुझे उदोर मानता मोगान तुका जिवीत वंता मोशा पावा बिण्णो मोशानीक तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमी आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा दिनवाशी काळजाचे भोगतेन आमी तुका भेटयता ती दिणी तोयेन स्विकार कर आनी अब्राहमाक आनी ताचे संस्थेक भासायलोल्या तुज्या सर्गींच्या दायजांत आमकां वांटो दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवय आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत वागता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवेसुया. होय अशें आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर्ब खाणी आमी दुखा वाखाणूंक फावो हो कायदो निधीचो आनीक आमच्या फायद्याचो भाग्योंत आना आनीक चोकी शेगुणाच्या मनशांक दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफोड करूंक फरमायताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय आनी तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लांबच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार तूं दवरताय. देखून सगळ्या दुता भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उचारता. Dolvarazo sorvespor, sorvespor tu, sorganizo sarbonia, ugucha voivova, sorgitu canso isor, sorgitu canzoi soi, sorbes vola civina vieta, sorbes vola civina vieta, daca soi soi, daca soi soi. Sorgitu caso isoi, sorgitu caso isoi. बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. सावती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरून सुसूंक विच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोंची.
तेच परी शेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी कांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराची हें रगत, पातकांची भोगसणे मेळच्याक तुमचे बसत आनीक सोमेस्त मनशां बसत तें वारोवतले, हें म्हज्या उगडासाक करात. Pavartazo good porgotoya. Gesù, Gesù melo, Gesù żywot zala, Gesù nowia nietolo, Gesù nowia nietolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनीक पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनीक हो जिविताचो उंडो आनीक ही सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनीक तुजी सेवा करून आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवसता आनीक जेजूची कूड आनीक रगत शेवतल्या आम्हा समस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनीक फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा, फिलिप नरी आमच्या बिस्मांग आनीक सगल्या योद्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान तूं वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरमोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भणीची काकलूत कर. तांकां आनीक तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोटजोडीत मुखार म्हूण पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मोरी देवाची माई संगती, भाग्यवन जुसे तिचो पोती, भाग्यवन धर्मदूता आनीक सौरभ काणी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासतांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एक पोडान सोरपदवेदार बापा सोरबंदून आनीक वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोरबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक भोगशिता तशी आमची पातकां भोगोस आनीक आमकां ताळणेन पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर्ब वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनीक आमच्या सोरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येणयांक आमी बोरमोशन उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुदेन सोर्ब पातकांतली सुटोय आनीक सोर्ब आकातांतली वडाय. कित्याक रासबुट्टी, पोलजुई आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनीक तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनीक तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सौची येताय आनीक राजपोट चलयताय सासनांचे सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काडले, आमची काकूत को
आमची काकूटको देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढले आमची काकूटको आमची काकूटको देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी शांती दी ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडती शिडीच्या जेवणाक आपल्यान ती आमी सगळीं सुवागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली Jesu, maka tuji goro Zuke, zomnik zosze udo Uja divya, polvis leche Jątrak solu, bolu beche Duże Bogo, magna żywi Namor Jesu ani podri Ludzie Bogo magna żywi Namor Jesu ani podri Jesu punna karsan Dela punti dela vide Katololo ruka kano Picololo urisano Dulce Bogo magna cibi Namor Jesu ani Duże Bogo, magna cibi, nabor Jesu ani podri. Jesu, maka tu zaunasa, oro, riadlo sładik mana, Deu por Jesu, uciekamo. Izraelacie unizudo Duże Bogo magna cibi Nabor Jesu ani podri Duże Bogo magna cibi Nabor Jesu ani podri सोर पवित्रा सासतांचे देवा पवित्र इस्तनांत नवो जल्म घेवन आनीक मनशां तुजें भुरगें जावच्याक तुजो सासणीक पूत दाविदाचे कुडयेंत मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवचिलें आनीक त्याच तुज्या पुताच्या मांसा रोगतान ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणार आमकां आतां दादोशी केली ह्याच जेवणा वरवीं आनीक भाग्योंत जोकींचे आनीक आनांचे विनोतीन आमचें जिवीत दिसान दीस उदीक तुज्या आपणायलोल्या भुरग्यांक जें जिवीत जावं दे ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सोर पवित्र देव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार
olhar por besagi derramate sol magali munsha vorga shanti dili kurber kurta amka soli munsha vorga shanti kurber kurba amka soli duka keli rani mata jesu tuge natuleka je tu tace lagi makta duka tone sodat stita je tu tace lagi makta duka tone sodat stita